पवित्र आत्म्यांची नावी आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज व्हडे भोगतीन आनी कुशालकायेन आमी सांता बार्बारा आमच्या कोपेलाची आस्कारणीची परब समोर उमता. सांता बार्बारा एका व्हड आनी श्रीमंत कुटुंबांत जियेली. सगळे तिचे लागीं आसले, पूण सगळ्या वस्तू परस तिणी जेजूचो चड मोग केलो. ती सदांच आपल्या आख्ख्या जिवितांत भावार्थाची देख जाली. आयज तिची देख आमी घेवया आनी दुसऱ्यांक भावार्थाची पोरजोळीत देख जावया. With a grateful heart, we have gathered here today to celebrate the life of our patroness, Santa Barbara. Being born in a royal family and having all things at her disposal, she loved Jesus more than anything else. Santa Barbara lived a life of faith and was a great example to all. Let us today learn from her faith life and strive to be beacons of faith in the life of our brethren. मोगाच्या भाव भयणीनो, हीच कल्पना आमच्या काळसा मनान धरून हे परबेच्या मिसांत फावती परी वांटो घेवंक आमच्या काळसा मनांची तयारी करुया. Let us prepare ourselves to celebrate worthily these sacred mysteries. आनी सगळी काल्तिकायेन म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. देवा सद घेवन सदांच संकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
Tugaw pagsyawis yakoslay, amche mange ay bunye. Moy madeva, usoy diani shandita jaishta sonsari. Itak pumitak niya sanati, Deva patpachimon ni Jesu Krista. Ek los tu povit, ek los tu ishmon, ek los tu poteshmon. Moy madeva, usoy diani shandita jaishta sonsari. प्रार्थूया. एकोडी बरोगीच रावून आमची सोणेकल्याची गरज भाग्योन बारबाराचे विनवणेन बापाक उबारुया. Let us bring our personal intentions through the intercession of Saint Barbara to God, our Heavenly Father. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुता आणि पवित्र आत्म्या बरोबर तू एकलोच पवित्र. तुझे विणे बरो म्हणलोलो कोणूच ना. भाग्योन बारबाराची विनवणेन तुझे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कर. आमचो भावार्थ तीर गोट कर आनी तुझ्या बरेपणान आमची काळजां भर. आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. Amen. सोर पदवीदार देवाक मानता तसलें सामूळ मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमे आमच्याने आख्खे पवित्र शुभेच्छा देवाक सगळेच कोर मानून घेऊ. सोर पदवीदार देवा, सांता बारबाराचे मोहिमे खातीर हे वाकाणणीचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आनी आमचो भावार्थ अदीक तीर करून आमकां पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुझे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी सगळे स्परादाय उबारूया.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आणि सासनांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणीचो फोड आमकां लाभच्या तांची उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट. आपले कुशीन कूस स्मरण सुसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good for good बापा शेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी शेजूची कूड रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फिलिप नेरी आमच्या बागेन लिओ आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरी
मातशें बसूया. बाबा भयणीनो, आज ही परब समारंभाक आमी हांगासर एकठांय जाले तेन्ना आमचे बरोबर आमचो आदारे बिस्प साहेब भोवमानीस सिमाओ फेर्नांदीस आमचे मदें आसा. बिस्प साहेब आदारी बिस्प आयज कशी ताची मागणी जाल्ल्यार पयलेच फावटी आमच्या मेर्शेच्या गांवांत आनी हांगासर चिंबेल ह्या आमच्या वाड्यांत पयलीच फावट तो येता. तेन्ना हांव मागतलो आसलो आमच्या पातकुरा लागीं फादर कॅविना लागीं ताका मै मोगान आमचे मदें हो फुलांचो तुरो घेवन ताका येवकार दिवं. तशेंच आमचे मदें रिपब्लीक ऑफ झिम्बाब्वे ह्या देशाचो उपराष्ट्रपती द वायस प्रेसिडेंट ऑफ द रिपब्लीक ऑफ झिम्बाब्वे इज अमंगस्ट अस. I kindly request His Excellency the Auxiliary Bishop Simon Fernandez to welcome our guests Mr. Chiwenga and Mrs. Chiwenga. आमी सगळीं उबी रावया. जिवीत चलो आनी समाजांक नवो बोरवासो दिवन आमी ताचे गोवाय जावंक हो उंडो आनी सोरो आमी याज्ञिकाच्या हातांत घालतना आमी आमचे आवडे बापाक उबारुया. पेटुने वेळार आमी गायन गावया. फुडाऱ्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी जोरा गांवचो फुडाऱ्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी जोरा गांवचो दाण कुळांतलो एक दादलो आसलो. ताचें नांव मानोवा. ताची पोतीन वाचती देखून तिका एकूय भुरगें जल्मूंक नासलें. सर्वेस्पराचो दूत हे बायलेक दिश्टी पडलो आनी ताणें तिका म्हणलें, पळय, तूं वाचती देखून तुका भुरगें बाळना, पूण आतां तान बरी चोत्राय धरून राव. धाका रोस आनी लागता तसलो सोरो पिवो नाका आनी कांयच अपवित्र खावूं नाका, कित्याक तूं गोरबेस जातली आनी तुका एक पूत जल्मतलो. ताच्या माथ्याक वाकोर लागचो ना, कित्याक त्या भुरग्याक आवयच्या कुसव्यांतन देवाक भेटयलोलो नासरेत म्हूण पाचारतली. फिलिस्तिनी लोकांच्या हातांतली इस्रायल पोरजेक निवारूंक तो सुरू करतलो. तेन्ना ती बायल ही खबर आपल्या घोवाक सांगूंक गेली. कोण एकलो देवाचो मनीस आतांच म्हजेशी आयलोलो. ताचें रूप देवाच्या दुता सारकें. इतलो तेजवून तो दिसतालो. तो कुयतान आयला ते हांवें ताचे कडेन विचारूंक ना आनी ताणें आपलें नांवूय म्हाका उगडापें करूंक ना. पूण ताणें म्हाका अशें सांगलें, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली. आतांच तान
दाका रोस आनी लागता तसलो सोरो पिवं नाका आनी कांयच अपवित्र खावं नाका, कित्याक आवयच्या कुसव्यांतान मरोपर्यंत त्या भुरग्याक देवाक भेटयलोलो नाजारेत म्हूण पाचारतली. ते वस्तोरेन एका पुताक जल्म दिलो आनी सॅमसन म्हूण ताका नांव दवरलें. तो भुरगो वाडलो आनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घालो. सर्वेस्पराचो आत्मो ताका चलोवंक लागलो. देवाचें उतर हे. देवाश्रय बरोबर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब, म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. सगळीं म्हणुया, म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. सर्वेस्परा म्हजें कडप जावं, म्हाका आसरो दी, म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें कडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्टांतलो हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. दोनया, तूं एकलोच म्हजो बरवासो. म्हजे तरणे पिरायेंतान तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांतान तुजेरूच पातयेवन आयला. आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. जबाब, म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. सर्वेस्पराचें बळ वाकाणीत वेतलो. तुजे सोर नाशिल्लें प्रमाणीकपण परगट करतलो. देवा, म्हजे तरणे पिरायेंतान तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यंत तुज्या वचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसा. जबाब, म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. शिव वर्तमानाक उबी रावयो. उद्गाराक आमी गावन गावया B8 verse 4 and 5. B8 verse 4 and 5. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसो. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुदेयाचो राजा हेरोद राज चलयतालो तेन्ना अभियासाचे वांगड्याचो झकारियास नांवाचो एक यादनीक आसलो. ताचे पत्नीचें नांव एलिझाबेथ. ती आरोनाचे कुडयेची. चुकून नासतना दोनयाच्यो सगळ्यो आज्ञा आनी उपदेश पाळून दोगांय देवाचे नदरे मुखार धर्मवंत आसलीं. एलिझाबेथ वांजडी आसली आनी दोगांय म्हातारे पिरायेर पावलोलीं देखून तांकां भुरगें बाळ नासलें. आनी अशें घडलें. आपल्या वांगड्याचे पालयेन देवा मुखार याज्ञिकाचें काम करीत आसतना सेवाधर्माचे चाली प्रमाणे ताचेर सर्त पडली देखून
धूंप जळोवंक तो देव मंदिरांत भितर गेलो. धूंप जळोवच्या वेळार सगळो लोक भायर रावन मागणें करतालो. धुंपा वेदीचे उजवे कुशीक उबो आसलोलो एक देवदूत ताका दिश्टी पडलो. ताका पळोवन झकारियास घाबरलो आनी थाऱ्या भियेलो. पूण देवदूतान म्हणलें, झकारियास, तूं भियो नाका, तुजें मागणें देवान मानून घेतलें. एलिझाबेथ तुजे पत्नी थावन तुका भुरगो जातलो आनी ताका जुवांव म्हूण तुवें नांव दवरचें. तूं खुशाल जावन मुरगडटलोय आनी तो जल्मला म्हूण जायतीं जाणां खुशाल जातलीं, कित्याक तो देवा उचेर व्हळ जातलो. सोरो आनी लांगरें कितेंच तो पियेवचो ना आनी आपले आवयच्या कुसव्यांतूच थावन तो पवित्र आत्म्यान भरतलो. इस्रायलाचे संस्थींतल्या जायत्या जाणांक दोन्या ताच्या देवाशी तो परतून हाडटलो. बापायंची आनी भुरग्यांची काळजां मोगान एकवटावन खालती न्हय तांकां धर्मवंत मनशाची जाणवाय शिकोवंक आनी अशें देवाक पुर्ती एक पोरसां तयार करूंक तो एलिजाचें मन आनी सुकोत घेवन तांचे फुडें चलतलो. आनी झकारियासान देवदूतांक म्हणलें, हें खरें म्हूण म्हाका कशें गमतलें? तर हांव म्हातारो जालां आनी म्हजी पतीण म्हातारे पिरायेर पावल्या. देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, देवाच्या फुड्यांत उबो आसा तो गाब्रिएल हांव. तुजे कडेन उलोवंक आनी ही बरी खबर तुका दिवंक म्हाका तुजे शीं धाडला. ही म्हजी उतरां खरीं जावचो वेळ पावतूच तुवें ती स्वत मानली नाय देखून पळय, तूं मनो उरतलोय आनी ह्यो वस्तू घोडोबेर तुज्यान उलोवंक जावचें ना. इतलें म्हणसर लोक झकारियासाक रावतालो आनी पवित्र स्नानांत ताका येदो उशीर जालो म्हूण पळोवन अजाप जातालो. तो भायर येतूच तांचे लागीं उलोवंक तांच्यान नजो जालें देखून पवित्र स्थानार कसलें तरी दर्शन ताका मेळ्ळां म्हूण ती समजली. आनी मनो उरलो म्हणटूच तांचे लागीं कुरावांनीच तो उलोवंक लागलो. ताचे सुटयेचे दीस भरतूच तो परत आपल्या घरा गेलो. थोड्या दिसांनी एलिझाबेथ ताची पतीण गोरबेस जाली आनी 5 म्हयने ती भितरूच रावली. तिणें म्हणलें, हांवें मनशा मदें भोगलोलो बेमान म्हजे वेलो पयस करूंक देवान येवजिल्लें देखून म्हजें सवें ताणें अशें केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें प्रितीच्या भावां भयणीनो, आयचो विशय सुरवातीच्या उतरांनी आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. सांता बारबारा भाशेन दुसऱ्यांक भावार्थाची देख जावया. आमचे मदें आनी आमचे सरभोंवती जायतीं मनशां आपलो भावार्थ जियेतात, आपलो भावार्थ परगडटात आनी भावार्थाची देख दुसऱ्यांक जातात. आमी जाणाव कांय वर्सां फाटीं ओरिसाच्या कंडामाल ह्या वाठारांत क्रिस्ती भाव भयणांक जायती पिडापीड आनी दुमाळो भोगचो पडलो. आकांतवाडी तांकां जायते त्रास दिताले. तांचीं घरां लासून उडयताले. क्रिस्ती धर्मांक ना म्हणूंक तांकां हुस्कायताले. आनी असले परिस्थितींत थंयसर नर्मदा डागाल ह्या नांवांची एक ओस्तोरी आसली. ह्या आकांतवाडी तिचेशी आयले आनी तिका
तांणी अशें म्हणलें, तुजो धर्म सोड, तुजें पवित्र पुस्तक लासून उडय, ना जाल्यार आमी तुका मारून उडयतले हांव आनी तुजें घर लासून ताचो गोबोर करतले हांव. पूण असली मारेकार आगोड परिस्थितींत ह्योच तरेन असो जबाब दिलो, I am ready to die, but I will never cease to be a Christian. I am ready to die, but I will never cease to be a Christian. हांव मरूंक तयार, पूण हांव म्हजो क्रिस्ती धर्म, म्हजो क्रिस्ती भावार्थ, म्हजें पवित्र पुस्तक, म्हज्या जेजूक सोडूंक हांव कबूल ना. भावणीनो, भावार्थ आमकां एक व्हड दायज, आनी हो भावार्थ जियोवंक पवित्र पुस्तकांत आमकां जायते नमुने मेळटात. आनी आयचीं दोनूय वाचपां दोन कुटुंबांक आमच्या दोळ्यां मुखार दवरतात. आयच्या पयल्या वाचपांत मानोआ आनी ताची पतीन, आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत झाकारियस आनी ताची पतीन एलिझाबेथ. जायतीं वर्सां तांकां भुरगें बाळ नासलें. आनी आयच्या शिव वर्तमानांत एलिझाबेथीच्या तोंडांतल्यान आमी आयकलां ती भाशेन ती म्हणटा, सर्वेस्परान हो बेमान मुजे वेलो काडून उडयलो. पवित्र पुस्तकाच्या काळार भुरगें नासप म्हणल्यार एक देवाचो शिराप, एक बेमान असो समज आसलो. पूण ह्या दोनूय कुटुंबांनी देवाचेर आपलो भावार्थ उणो केलो ना. जेन्ना देवाच्या संदेशकारा वरवीं तांकां भुरग्यांच्या जल्माची खबर मेळ्ळी, तांणी हे बरे खबरेचेर विस्वास दवरलो. चोरुयशी वर्तमानांत झाकारियस थोडो बहुत दुबावलो, पूण तो देवाक ह्या जिविताचे परिस्थितींत भोव लागीं आसलो. कित्याक आयचें शिव वर्तमान आमकां सांगता, धूप जळोवपाची सर्त ओ पाळी ताचेर पडलेली. म्हणजे तो देवाक भावार्थान ह्या मंदिरांत सेवा दितालो. ही दोनूय कुटुंबां आमकां भावार्थाची देख. आज आमी ओडे भोगतीन सांता बारबारा हाची परब समरमता, आनी ताच्याय जिवितांतल्यान आमचो भावार्थ जियोवंक आमकां देख मेळटा. तीन कल्पना हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. आमी सुरवेक आयकलां ते भाशेन ती एका गिरेस्त घराण्यांतली. तिका संवसारांतल्यो सगल्यो वस्तू आसल्यो, पूण ह्या सगल्या संवसारी वस्तू मदें येताना तिणें क्रिस्ती भावार्थाची अदीक अपुरबाय केली आनी आपणाच्या बापायच्या कुशयाड तिणें हो क्रिस्ती भावार्थ आपणायलो आनी सगल्या संवसारी वस्तू मदें ह्या भावार्थाचो अदीक मोग आनी अपुरबाय केलो. भावणीनो, आमी संवसारी वस्तू मदें येता आनी जायते फावट संवसारी वस्तू मदें येताना देवाचेर आमचो विसर पडटा. आमी काय बरें हें गीत गायता, देव आमकां जाय, आनी त्या गितान आमी म्हणटा, भावार्थ आमकां व्हड दायज, व्हडलें देणें जें क्रिस्तान ह्या संवसारांत आमकां दवरलेलें. सांता बारबारान ह्या भावार्थाचें दायज ओळखून ताची अपुरबाय केली. आमी संवसारी राटावळी मदें येताना आमचो भावार्थ हाची अपुरबाय करूंक, हो भावार्थ आमी सदांच जळटो आनी जिवो दवरूंक ही आमकां भाग्योंत वस्तोरी आज देख दिता. दुसरे सुवातेर
भाग्योन बारबारान आपल्या भावार्थाची वाड केली. तिच्या जिविताची कथा सांगता ते भाशेन जायते पावट लीप चोरयां ती दुसऱ्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक भेटटाली, तांचे कडेन गजाल करताली आनी भाशेन तांचे बरोबर भावार्थान वाडटाली, जावं मागण्यांत वांटो घेताली, देवाच्या उतराचेर हो नियाळ करताली आनी भाशेन दुसऱ्या क्रिस्ती भावार्थ्यां बरोबर ती भावार्थान वाडत गेली. आमकांय पवित्र स्नानान दिसा मेळ्ळलो भावार्थ आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान आमी वाडोवंक हें देवाचें आमकां पावणी आनी तें आमी जिन्सां भासांनी साद्या सुद्या उपायांनी करूं येता, जावं आमच्या मागण्यांत तिरपण सांबाळून भावार्थ खोलायतलें देवाचें उतर दिसा दिसपट्टी वाचून नियाळून संस्कारांनी अदीक करून मिसा भेटेंत भावार्थान आमी वांटो घेवन आमचे फिरगोशेंत जायत्यो भावार्थ वाडयतल्यो, भावार्थ तिरायतल्यो कार्यावळी जातात, तातूंत वांटो घेवन दुसऱ्या आमच्या क्रिस्ती भाव भयणां बरोबर आमच्या भावार्थाची वाड आमी करूं येता आनी हें करूंक भाग्योंत बारबारा आमकां देख दिता. आनी तिसरी वस्त हे भाग्योंत वस्तोरेच्या जिवितांतल्यान आमी घेवं येता ती म्हळ्यार रोचणेची ओ श्रिश्तीची अपुरबाय. तिच्या जिविताची कथा आमकां सांगता. ती दोंगर पळयोवन, शेतां बाटां पळयोवन, देवाची रोचनां पळयोवन जायतो वेळ सारताली आनी हातूंतल्यान देवाचें बरेंपण अणभवताली आनी चाखताली. भाव भयणीनो, आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकाचो पयलो आवेसवर जायते पावट वाचला आनी नियाळ्ळा. थंय मांदावळीन रोचणेची आमकां खबर मेळटा आनी एक दिसाचो वावर सोंपतच ह्या आवेसवराचो बरोवपी आमकां अशें म्हणटा, "And God saw what he had made, and indeed it was good." देवाची रोचना सोबीत आसली. आज आमचे सरभोंवती आशिल्लो वाठार पळयोवन तो सोबीत आसा अशें आमच्यान म्हणूं येता काय? गोरचे भायर आमचे दोंगर कांतयतात तेन्ना तें सोबीत आसा म्हणूं येता काय? आमच्या कचऱ्याची घाण श्रिश्तींत वेता थंय आमी शिंपडावन ही पवित्र श्रिश्ती देवाची रोचना आमी बोश्टायता तेन्ना तें बरें आसा म्हणूं येता काय? देवान आमकां जमीन एक दान कशें दिलां, ती आमी पाड दवरता, तिचो दुरुपयोग करता, तें पळयोवन तें बरें आसा म्हणूं येता काय? आज आमचो वारो, हवा, आमचें उदक बोश्टवलां आनी तें अदीक अदीक वाडत वेता. हें पळयोवन हें बरें आसा म्हणूं येता काय? भाग्योन बारबारान श्रिश्तीची देवाची रोचणेची अपुरबाय केली आनी तातूंतल्यान रोचणाराक मोहिमा दिली. आज ती हे आमचे जबाबदारी विशीं आमकां उगडास करता आनी तेंच भावार्थाचें हातयार, भावार्थाची नदर घेवन हे रोचणेंत देवाचो उपकार पळयोवन हो उपकार आमी सांबाळूंक आनी आमचे फुडले पिळगेक हें दायज राखून दवरूंक आज आमचें आपोवणें आमी ओळखून घेवया. My dear friends, today with religious fervor and deep faith in our hearts, we celebrate the feast of Saint Barbara. This lady teaches us three truths. The first one is she came from a rich, affluent family. But in the midst of these worldly riches, she treasured the richness of faith, faith which she considered as
a greatest gift from God. Secondly, she grew in faith. She enriched her faith, especially by encountering, meeting other Christians, other fellow pilgrims. Even though she had to suffer a lot of persecution, especially from her father, she did not care for the pain. She did not care for the torture that she had to endure, because she treasured faith as a gift and she desired to grow in this faith by participating in these spiritual exercises. And thirdly, Santa Barbara teaches us to love God's creation, the environment that surrounds us. In the book of Genesis, we see when God creates different things, different acts, it is said, and God saw what he had made, and it was indeed good. I think today all of us have to acknowledge our responsibility to safeguard and protect God's creation, because today lot of harm is done to God's creation. Our Pope Francis, a Pope of happy memories, once uttered these words: creation is God's gift to us. We are the stewards. Do not pray, P-R-E-Y, over it. Do not become a cause of harm, of destruction to this God's creation, the marvelous gift that has been entrusted to us, His children. मोठ्या अपूर्वाईच्या भावां भयणांनो, आज हे परबेंत वांटो घेतना आमी सांता बार्बराच्या जिवितांतल्यान भावार्थाची अपूर्वाई करूंक, भावार्थाची वाड करूंक आनी देवाचे रोचणेची राखण आनी सांबाळ करूंक हे भेटेंत आमकां कृपा आनी बळ मागुया. उबी रावया. सांता बार्बरा आमकां नीज आनी खोऱ्या भावार्थाची देख. ह्या वेळार आमच्या बावतिस्मांचो उगडास करून, आमच्यो भासावण्यो नोस सरून हो आमचो भावार्थ जो पवित्र स्नानाच्या दिसा आमकां मेळिल्लो तो आमी उच्चारुया आनी फावो तो जबाब दिवन तो तिरावया. सैतानाक आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक आनी सगळ्या ताच्या करण्यांक तुमी पाठ करतात. सर पदवेदार देवा बापाक, जेजू क्रिस्त ताचे एकल्या पुताक आनी तांचे तान निपजल्ल्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सोत मानतात. कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात. हो आमचो भावार्थ, हो आखे पवित्र सभेचो भावार्थ, तो उच्चारूंक आमकां व्हडवीक आनी अभिमान भोगता क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. ह्याच भावार्थान कांय आमच्यो गरजो, आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले मुनियारपण चलयतना सदांच आपले परजेचो हुस्को दवरून ते जिवंक तांकां कृपा आनी बळ बापा लागीं मागुया.
आमच्या वेचून काडलेल्या पोरजेच्या फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी ओळखून पोरजेच्या उदारगणा पासत वावरून तांकां बरी बूद आनी जानवाय बापा लागीं मागुया. For our Honorable Vice President and for his family, that they may be blessed abundantly with God's choicest blessings, for we pray. For our community, that we may be always considerate and generous towards this house of God. For this we pray. एक घडी बरोगीच रावून आनी कसली गरज आमच्या काळजा मनांत आसा जाल्यार बापा मुखार दवरुया. भोव दयाळ बापा, ह्या आमच्या तरणाट्यांच्या तोंडांतल्यान व्हडल्यान उचारून तुजी मुखार दवरलेल्या आनी आमच्या काळजा मनांच्या ओगेपणांतल्यान तुका उबारलेल्या ह्या आमच्या मागण्यांक दयीन कान दी. त्याच क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. उंडो आनी सोरो. तांकां आनी तुजे इश्ट गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुणीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. वांकवार मारये देवाचे मायेक सांगाती बागीवंत जुजे दिसोपोती बागीवंत धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच येसू वरवीं त्याच येसू सांगाता त्याच येसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका My dear friends, the father of our nation, Mahatma Gandhi, once said, faith is not like a flower that withers away. Faith is like a solid rock that stands firm forever. Santa Barbara Cieli, तुषारा शंकायो, तुझी कशी सरगार सता, तुझी संसारासा. आमचो दिसपट्टो किरास समकाली. या जिवितान सोस्कायम कानी, स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो आशेनात रेखता. तर आमकां तुजे आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोशी येताय आनी राजोरचो वयताय सासणाच्या सासणां. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं.
प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, पवित्र स्नानान तुवें आमकां तुज्या देव सैमांत वांटो दिलाय आनी आतां बागेवन बाराच्या उगडासाक आमी घेतिल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडू येलाय. स्वर्गार पावलोल्या आमच्या भावां भयणां परी भावार्थान तीर रावन तुजे कायदे ह्या संवसारान मोगान पाळून पवित्र जाल्लीं आनी भावार्थान सुरगायलोलीं आमचीं काळसां तुज्या मोगांत वाडत वचूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मातशीं बसूया. A very happy day for each one of us gathered here. Today is the feast of Santa Barbara. It is celebrated here in the Santa Barbara ward of the parish of Mercedes. Now I request the parish priest of the Mercedes Church, Reverend Father Arnal Pino, to greet each one of us. मोगच्या बाबा बडिनो यायचे पोरबे सुमयार आमचे मध्ये यायची पोरबे पोरब समोरूंक पोरबेचे मीस समोरूंक आमचो बीस साहेब आसा आदारी बीस साहेब हे यादनीक आसात पातकूर आसा म्हजो तांच्या सगल्यांच्या नांवान बरोबर आमी तुमकां एक कुरपे बोरीत परब आमी आवडयता. विश यू ऑल अ हॅपी फीस्ट. मोगच्या बाबा बडिनो ह्या आयचे समारंभणेक म्हाका खुशालकायेचे उद्गार म्हजे जायते जाणां सवे आनीच फकत ही परब समारंभ पूण जायत्या आमच्या बाबा भयणांनी वेगवेगळे तरेन आपलो आदार सहकार ह्याचे परबे सुमयार आनीक आमच्या कपेला सवे हो मोग हुस्को दाखयलो आनी ते पासत हांव सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. Dear brothers and sisters, let me begin by wishing you a blessed feast of Santa Barbara. Our parish bulletin, Our Lady of Mercies, is titled as Nove Paolo, a new step. Today we can say that our chapel has taken a new step or a refreshed beginning. My sincere gratitude to our beloved Auxiliary Bishop, Reverend Simeon Fernandez, for accepting our invitation and celebrating this feast mass for us. Thank you, dear Bishop. Dear friends, you see a galaxy of priests here. I do not intend to take their names, but I thank each of our dear priests who have made it today to celebrate this feast mass. I am reminded of the times when the Dominican priests resided in this church in the late 16th century and the 17th century. And it tells us about the history that during the weekdays they would say not less than 10 priests would celebrate at one mass. And it's the same replica today. Thank you, dear priest, for making it possible for this feast mass. I don't know whether I should say a thank you or I'm grateful, because words will simply fall short. Dear Honorable Vice President, I'm much humbled by your very approach and a kind gesture. In fact, today the chapel and its compound presents a refreshed look only because of the Honorable Vice President. Last year when he was present for the feast and subsequently during one of
during one of the dinner time, His Excellency spoke to me in person and asked me, "Is there something that I can do for the chapel? Just let me know." And today, the upgraded compound wall, the renovated chapel, the false ceiling stands as the testimony of these words of His. Dear Sir, we will always remain indebted for your kind gesture. Well, I also need to thank a few people. Permit me to take their names. I can't forget my architect, Mr. Savio, and the contractor, Mr. Mario Bruno Fernandez. Surely if you ask them, they will have something to say. They will surely say, working with Father Arnold is a tough job. He will harass you to the core to get the things done very meticulously. I'm thankful to Mr. Savio and Mr. Mario. I'm also grateful to my office clerks at the Church of Our Lady of Mercies, who meticulously maintain the accounts of this chapel, Miss Flavia and Miss Quincy. All of my parishioners who at different times lended a helping hand, and I'm grateful to Miss Joy who helped me with the different logistics. But however, because she could not be here today due to because she being an official for the election time tomorrow. Special thanks to our dear friend and the sacristan, Mr. Gabriel. I also extend my appreciation to our fabricator, Mr. Durgadas, who worked tirelessly, and more so at a time when we received unseasonal rainfall, because the roof of the chapel was being opened because the framework of the wooden framework was totally gone and it needed urgent repairs. We had got down all the tiles, but sadly we received rainfall. But it is here at this time, he made it a point to work extra hours so that the chapel or the walls of the chapel don't get into a dilapidated condition. I thank Mr. Durgadas. I thank my carpenter and the painters who almost did a 12-hour job daily. I thank the choir, the Albi events for the sound system, Mr. Gaurich for the pendol. Once again, dear friends, His Excellency the Vice President and the Auxiliary Bishop Simeon Fernandez, I thank you all. God bless you. God bless Goa. आमचो मिर्शीचो एक भाव डॉक्टर झेवियर मार्टिन्स हांव मागता तुजे लागीं दोन उतरां उलोवंक. आय रिक्वेस्ट डॉक्टर मार्टिन्स टू एड्रेस द गॅदरिंग. His Grace Simão Purificação Fernandes, Auxiliary Bishop of Goa, His Excellency Dr. Constancio Shimiga, Honorable Vice President of the Democratic Republic of Zimbabwe, Her Excellency Madam Shimiga, Ambassador of Zimbabwe in India, Her Excellency Madam Stella Nkumo, Father Arnold Pino, Parish Priest of Our Lady of Mercies Church, priests, dignitaries, ladies and gentlemen. It is a unique honor and privilege to stand before you today on this momentous occasion. On behalf of the parishioners of Mercies and Chimbel, I extend our heartfelt gratitude to Your Excellency for your incredible vision and generosity to support the renovation and restoration work of this historic monument, the Chapel of Santa Barbara, a timeless symbol of our history and faith. This is not just about stones and mortar. It is about restoring our collective memory, a testament to the artistry and the spirit of those who came before us. For centuries,
the chapel of Santa Barbara has been more than just a structure. The convent and the church of Santa Barbara was the main bastion of the Dominican congregation in the Portuguese Eastern Empire. The Dominican friars held high ecclesiastical offices as chiefs and deputies of the Holy Office, prayers of the convent, and so on. Among them, Friar Constantino de Rosario deserves special mention. He was the son of Don Pedro, the emperor of Monotopa, Africa. Friar Constantino Rosario joined the Dominican order and was the vicar of the Church of Our Lady of Rosary from 1700 to 1726. His brother Prince Miguel was the vicar of the Church of Santa Barbara, who lies buried in the portico of this chapel of Santa Barbara. The genealogy of the generosity of the Monotopa Empire is clearly seen in the person of His Excellency, Honorable Vice President of the Democratic Republic of Zimbabwe. This chapel is a cornerstone of our identity, beacon of our past, and a promise for our future. Your Excellency's generosity has been the wind beneath our wings to undertake the gigantic task of structural restoration. We consider Your Excellency's generosity as an act of sharing profound cultural responsibility, thereby ensuring that the echoes of our ancestors are not lost to times. This act of Your Excellency will certainly take Goa-Zimbabwe relations to a new height. We thank you, Your Excellency, for making a real difference, for being a true champion of history and preservation. Your exceptional work and steadfast support are invaluable to us, Your Excellency. We are eternally thankful. A word of gratitude to Father Arnalfino, our parish priest, for his dedication and tireless efforts in leading the restoration of our chapel, transforming it into a renewed space of faith, beauty, and community. Every work was closely monitored to ensure high levels of beauty and perfection. Father, your leadership in this restoration work is truly inspiring. You saw not just a building, but a sacred space to draw us close to God. God bless you, Father, abundantly, and fill you with joy as you continue to lead us. We appreciate you more than the words can say. Thank you all. God bless Goa. God bless Zimbabwe. Thank you, Dr. Martins, for your words. Now I request Mrs. Coelho, parishioner of this chapel, to say a few words. Your Excellency, Auxiliary Bishop Reverend Father Simeon Fernandez, our parish priest Father Arnaldo Pino, Honorable Vice President, dear brothers and sisters. As we conclude this celebratory Mass on the feast of Santa Barbara, we give thanks for the gift of this beautifully renovated chapel. Our deepest gratitude goes to the Vice President for helping us with this magnificent renovation. Your generosity, kindness, and commitment to our community's spiritual growth are truly inspiring. We are so grateful for your support. To our Bishop, thank you for leading us in this Eucharist. Your presence blesses us. And to Father Arnaldo Pino, a huge thank you. Your vision, perseverance, and dedication made this renovation possible. You have guided us through challenges and celebrated with us every step of the way. We are truly blessed to have you leading our parish. As St. Paul says, hope does not disappoint. In faith and hope we pray.
May this chapel be a place of unwavering hope, where prayers are heard and hearts are lifted. May God bless us all. Today, for this feast, we are having amongst us His Excellency, the Vice President of the Republic of Zimbabwe. His Excellency, I request you to address this gathering. The Archbishop of Goa and Daman, His Eminence Reverend Felipe Neri Cardinal Ferraro, who is here amply represented by Auxiliary Bishop, His Grace Reverend Simeo Fernandez, Secretary General of the Secretary of the Cardinal, Father Joaquim Loyola Pereira, Secretary General of the Zimbabwe Catholic Bishops' Conference, Father Travis Moyo, and all priests here present, brothers and sisters, ladies and gentlemen. It is with immense joy and a deep sense of honor that I address you today as we gather to celebrate the feast of Santa Barbara here at the historic chapel of Chimbel. This marks my third visit to this beautiful land of Goa. For the significant occasion, and I feel truly privileged to share in this cultural and spiritual celebration. I would also like to convey warm regards from the President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency Comrade Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa, who has given the support for this restoration, who is following all the developments that ties the two great countries, India and Zimbabwe, but more importantly, Goa and Zimbabwe, as we have traveled and worked together in this spiritual journey of our Lord. Additionally, I extend brother greetings from the Archbishop of Harare, His Grace Robert Christopher Njovu. Your Grace, ladies and gentlemen, I would like to take a moment to express our profound gratitude to the Catholic Church here in Goa for its unwavering commitment to preserving the history and memory of Father Mingel, whom we affectionately know as Father Michael.
Your efforts have ensured that his legacy continues to inspire future generations. And for that, we are truly thankful. We are especially grateful to the Bishop of Goa and Daman, His Eminence Cardinal Ferrer, for gradually inviting me to this esteemed gathering for the Feast of St. Barbara in Goa. Your leadership and vision is fostering interfaith dialogue and cultural exchange are commendable and create lasting bonds of friendship between our nations. I will ask His Grace to take our appreciation, humble appreciation to the Cardinal. Furthermore, I want to extend my heartfelt thanks to the priests who have led us in this beautiful Mass today. Your dedication, spiritual guidance, and commitment in nurturing faith in our communities are invaluable. Fellow congregants, as we celebrate the Feast of St. Barbara, at this historic chapel, significant to both the people of Goa and my homeland, Zimbabwe, we are reminded of our shared past and enduring ties. This sacred place not only honors one of Zimbabwe's esteemed sons, Father Michael, a former priest and vicar who rests here, but also symbolizes the vital role he played in the cultural and spiritual exchange between our nations. Our celebration reflects the values of faith, courage, and community, emphasizing the need to strengthen relationships between Zimbabwe and Goa. Our historical connections can pave the way for greater cultural exchange, trade, and collaboration in various sectors. By fostering these ties, we create opportunities for our people to engage more closely, learn from one another, and work together towards common goals, ultimately benefiting our citizens and contributing to our collective growth and prosperity. Fellow congregants, in closing, let us rejoice in the festivities of this day and reflect on the journey we are embarking on together. With faith as our guide and history as our anchor, may we continue to strengthen the bond between Zimbabwe and Goa, ensuring that the legacies of those who came before us continue to flourish in the hearts of future generations. Thank you, and may the spirit of St. Barbara bless all of us gathered here today and those whom we have left home as we celebrate today. Thank you. I request the Honorable Vice President to please wait. Let us appreciate the work done here by our people here. आम्ही ऐकला आमचे मदीं पयलींच पावट आमचो आदारी बिस्म
सिमियांव फेर्नांडीस आसा ताका ताचे उपकार आठोवंक आतां आमचो ऑनरेबल वायस प्रेसिडेंट आय रिक्वेस्ट द ऑनरेबल वायस प्रेसिडेंट टू ऑनर बिशप ऑक्सिलरी बिशप सिमियांव फेर्नांडीस. I request His Grace to come forward. As, as a token of our appreciation, I want to give this memento. It's not a huge thing, but it will continue to remind the auxiliary bishop of this special visit of the Zimbabweans to the chapel of St. Barbara. I request Reverend Father Loyola Pereira, the Secretary to the Cardinal, to kindly stand forward to accept our gift. Now I request Reverend Father Kevin Fernandez, the assistant to the parish priest, that is Reverend Father Arnaldo, to step forward to accept the token. We heard that Father Vic worked with some people here, and the contractor for this work, Mr. Mario Brun Fernandez, I request to come forward for doing the work under the guidance or leadership of Father Arnaldo Pino. And to lead in everything here, we know it's Reverend Father Arnaldo Pino, the parish priest of Mary's. I request Reverend Father Arnaldo to kindly step forward. We give you the Zimbabwe God for being the first. Thank you, Your Excellency, for doing the honors. हांव मागतां आमच्या भोवमानेस्त आदारी बिस्वा लागीं दोन उतरां उलोवंक. His Excellency Dr. Chiwenga, the Vice President of the Republic of Zimbabwe, Your Excellency Mrs. Chiwenga, Your Excellency Stella, the Ambassador, Mrs. Nayanda, Permanent Secretary, Major General Masawa, Chief of Staff, Father Travis Moyo, Secretary General of Zimbabwe Catholic Bishops' Conference, Father Ephraim Murvira, Secretary of the Archbishop of Harare, my brother priests who have traveled from Zimbabwe, the members of the delegation of the Republic of Zimbabwe. It gives me immense joy to be here with you and with our fellow pilgrims on this auspicious occasion of the feast of
Santa Barbara. On behalf of our beloved Archbishop, His Eminence Philip Neri Cardinal Ferrao, and all the Christ faithful of the Archdiocese of Goa and Daman, I express my profound and deep gratitude to Your Excellency, Mr. Chivenga, and the delegation for your joyful, prayerful, grace-filled, and faith-adorned presence in our midst this morning. I also take this opportunity with much joy to express our wholehearted and profound gratitude to Your Excellency for assisting us with the renovation works, not only in this chapel, but also at our major seminary, the Patriarchal Seminary of Rashol. I'm indeed glad that our rector, Reverend Dr. Donato Rodriguez, is here with us to express his gratitude and also his thanksgiving to God. I'm sure this encounter will definitely help us to bolster our steps towards strengthening relationship between the Archdiocese of Goa and Daman and the Republic of Zimbabwe. म्हज्या मोगाळ आनी प्रितीच्या भाव भयणांनो, तुमकां सगल्यांक सांता बार्बराची ही कुशाल बरीत आनी कुरपे बरीत परब आवडेता. आनी आज करीत भाशेन हो सोयेक घेता आमच्या पादविगाराक फादर आल्ना पिन्यो आनी पादकूर फादर केविन हांकां खास तरेन दिनवासूंक. तांच्या फुडारीपणांकाल ह्या आमचे मेरसेचे फिगोरचेंत जायतीं ओत्मीक तशेंच हेर वाटेन उदरगतीचीं पावलां मारल्यांत आनी तांचे बरोबर तुमी रावल्यांत. हे पासत तांकां आनी तुमकां आमी खास तरेन शाबासकी आनी परबी दिता. I also acknowledge the joyful and prayerful presence of our brother priests over here. Most of them are working in the Archdiocese of Goa and Daman, and we have one priest of this village, son of the soil, who works in the United States of America. आज आमी आमचे सुटकेचो दीस मनयता आनी सांता बार्बरा ही सुटका जिवंक आमकां केरीत देख. जेन्ना भावार्थ आपणावंक आनी जिवंक तिका जायत्यो अडचणी आयल्यो तेन्ना ह्या अडचण्यांतल्यान काळजीदारपणान तिणें सुटका मेळोवन घेतली. देवाचे रचनेंत आमी नियाळ्ळां ते भाशेन बरेंपण पळयलें. आमच्यान म्हूण येता ही आमची सुटका जी आमकां फावो जाल्या ती जियोंक ती आमकां दे. अदीक करून आज आमच्या भावार्था आड जायतीं तुफानां, जायतें संवसारी आमकां आडकूळ कशी जाता. आनी तशेंच आमी नियाळ्ळां तशें आनी नियाळीत आयल्या ती भाशेन रचने संबंदी जायती सुटका आमी जोडची आसा. कित्याक की देवान रचलेली रचना श्रिश्ती गुलामपणांत आसा आनी आमचें दर एका भावार्थ्याचें हें काम जावं दी. भावार्था आड जी वादळ मोडां येतात तांचेर झुजूंक आनी श्रिश्ती संबंदी जो अत्याचार चलता ताचेर आमचो आवाज उठोवंक. आनीक एक फावट तुमकां सगल्यांक पळयोवन हांव खुशाल जाता आनी सांता बार्बराचे विनवणेन हो देवाचो आशिर्वाद तुमचेर जण एकल्याचेर हांव दितां. उबी रावया. सोर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं, तुमचे सगळे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागुयात. सोर पदवेदार देव तुमकां वायट विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगल्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. आमीन.
सोरोना तसली कुशालकाय तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळसां आपल्या उतराक तो आयती करूं. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमचो भावार्थ पूर्णतायेन जिवन सोर्गीचें सूख भोगूंक आमी पावूं. आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सगळें सदांकाल आसूं. आमचो भावार्थ तीरपणान जिवंक आनी श्रिश्तीची राखण करूंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बळगपाय. मोगाड बाबा भयणानो, एकूच सोत्राय शेवटाचें गीत जाल्या उपरांत वजातना आमचे यादनीक आनी आमचे वायस प्रेसिडेंट आसा ते, आमचे डेलिगेट आसा ते कपेलान वतले आनी नव्या आल्ताराचेर आशिर्वाद घालतले. आमी हांगाच बसून रावची म्हण मागता, हांगाच रावची आमी. शेवटाक आमी गायन गावया F3 पेज 86. F3 पेज 86. तुझी वेळी भोवती आमी तुका सेवा दिवची ही तुजी कशी. वेळी आमचें मन धर्मी वस्तूंचेर आमच्या भावार्थाच्या सणाचेर दवरून रावता. आज ही नवी तयार केल्ल्या आल्ताराचेर आमी दुसरो केरीम आशिर्वाद मागता. कितलीय पाव शिको आसता ह्या पवित्र सगळ्यात एकठांय जातली आनी आल्ताराचेर आपली नजर लायतली. तिका पुर्वेची मांडलां ह्या पवित्र सगळ्यात सुभावपणान मुक्ती जावं. आनी सांता बार्बारा ह्या आस्तारिणीची अधिक करून भावार्थाच्या जिविताची तांकां आपली क्रिस्ती जिविताची The Lord be with you. And may Almighty God bless us, Father, and the Son, and the Holy Spirit. Let us bless the Lord.